Even after admitting two congressmen in the BJP, political activity continued in the ruling coalition and continued even on Wednesday. Coalition leaders Sunil Dablekar and Vijay Sardesai, as well as the BJP minister Vishwajit Rane, met the BJP's national president Amit Shah in Delhi to discuss the political situation. And in Goa, the BJP's core committee met the backdrop of the resentment witnessed among the BJP circles and shocking in Congress circles. Vinod Tondurkar told the media after the meeting that Chief Minister had spoken to Vijay Sardesai and Sunil Dablekar before they left for Delhi to meet Amit Shah. The newly inducted BJP members and former Congress MLA Subhash Shirodkar and Dayanand Sopte also met Parikar in the evening. After the meeting, BJP President Vinay Tendulkar said this. त्या हितूंतल्यान फुडली कार्यावळ थारोवपा खातीर 26 तारखेक पक्षाचे पदाधिकारी हेंची मिटींग दवरल्या प्रदेशाचे पदाधिकारी आनी सगळे फुडले कार्यक्रम एक नोव्हेंबर पर्यंत आखणी करपाक किंवा टायम टेबल थारोवपा खातीर आसा. आमी हाडूया तांकां, ते जावन स्वता तरी येता आनी ह्या हितूर पेपरांनी येतात की खाणवा कितें तरी वाचल्या पूण खाणवाल्याचे हेच्या हेजेर काय कितें तरी पयशांनी खरोच एक नव्या पयसो ह्या खातीर पार्टीन खर्च करूं ना. स्वताची तिकेट स्वता काडल्या तेंच्यांनी, स्वता हॉटेल बूक तेंच्यांनी केला, पार्टीन खंयच्याच आमदाराचेर तेंच्या आयल्यान तेजे वांगडा जो आशिल्लो मनीस तो करपी आमचो आशिल्लो एक तेंचो मनीस, त्या मनशान सुद्दां आपली तिकेट आपणें काडल्या. पार्टीचो एक नया पयसाचो खर्च हितूर ना आनी कांयच पयशाची देवाण घेवाण कांय नासतना हे दोगूय आमदार आमचे कडेन आयिल्ले आसा. कारण कार्यकर्त्याचे जशे फोन येता त्या आमदाराचे किंवा आमच्या कार्यकर्त्या बरें केलें तुमी योग्य निर्णय घेतलो म्हूण खूब जाणांनी कोणीच लिडरशीप चेंज करची मागूं ना. 23 आमदारांनी मनोहर पर्रीकर मुख्यमंत्री असल्यारूच आमी सपोर्ट दिता म्हटलेलो, कोणी विथड्रॉ करूं ना. 23 आमदार भारतीय जनता पक्षाच्या युती बरोबर आसात. पर्यायी आमी व्यवस्था कांयच चिंतूं ना कारण आमचे मुख्यमंत्री सद्या सक्षम आसात. थोडीशी स्पीड कमी आसतली, पयली स्पीड नासता ते खातीर, पूण अवघे थोडे दिसा भितर स्पीडीन ते काम करतले आनी परत आसतशें गोंयान काम सुरू जातलें. व्हिडिओ जर्नलिस्ट श्याम चारी इन पणजी.